मिसाची बेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो यादीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आयज आमी मागणें करुया डॉक्टर सायमन फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेच परी ताच्या मेलेल्या फॅमिलीच्या मेंबरां पासत मागुया फिर्मिनो वाज हाच्या आत्म्या पासत आनी तांच्या फॅमिलीच्या आत्म्या पासत तेच परी मागणें करुया ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत आतर डिसोजा कॅजिटेन नरोना जोसेफीन मेनेझस पीटर डिसोजा रमेश अरियाडा फ्रांसिस फेर्नांडीस मरियानो कुरिया अल्सीरा सोन्स क्लिफर्ड गोम्स विक्टर अल्फोन्सो आनी फॅमिलीचे आत्मे जॉन फेर्नांडीस टायरोन फ्रांको नेवल बरेटो रोसी आनी फ्रांसीस डिसोजा कार्ल फेर्नांडीस अपोलिनो रॉड्रिग्स ब्रदर बर्नार्डीन डिसोजा हिल्डा डिसोजा तेच परी वेलिंग्टन टेरेस ABCD मेलेल्या मेंबरां पासत मागुया ABCD ब्लॉक्स दोग जाणां सांगला माग म्हणून तेच परी मेलेल्या मेंबरांक कोलासो फॅमिली रेजिना आनी तांच्या फॅमिलीचे आत्मे तेच परी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर कॅजिटन डिसोजा नॉलन आनी आयेशा मिरांडा कोलकोतरींतल्या आत्म्या पासत मागुया आर्गांदियो सान फ्रांसीस सावियरा मागुया सिस्टर प्रिस्का वाज बेगीन बरी जावंक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल सदां दुखदोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याक काकूत कोर सोम्याक काकूत कोर तूं पातक्यांक आपो गायलाय क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ताक काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याक काकूत कोर सोम्याक काकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया कोण बळे बापा पास्कांच्या गुटा वरवीं आमची ओरोंबाची व्हडवीक आमकां परतून दिवन आमच्या मनशा स्वयंबाक तूं पुनर्जिवनपणाचो परवासो दिताय हो पास्कांचो गूट ह्या संवसारांत वावरतान मानून वर्सां वरस तो आमी समरमता स्वर्गार सासणाच्या मोगान आमी तो संपूर्णायेन भोगूंक पावूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक दोनदुताच्या इतिहासावेलें वाचप तेन्ना मायाज्ञीक आनी ताचे सांगाती म्हणजे सादुकीच्या पक्षाचे वांगडी निर्डुकायेन बोदले आनी दोन दुतांक धरून एके भौशीक बोणखणींत घाले पूण ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान बोणखणींचीं दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हळें वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरचेक्या जिविताची सगळी खबर कळयात तांकां सांगले रे प्रमाणे दीस उजवाडचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवंक लागले मायाज्ञीक आनी ताचे बागेली पावले तांणी दोन सभेची म्हणजे इस्रायल पोरचेची वडिलांची एक बसका आपयली आनी दोन दुतांक बोणखणींतले हाडूंक लायले
पूण सुबेदार बोणकोणीन पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बोणकोण सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी पारेदार दाराशी पारो करून आसले, पूण ती गोड्डोच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाजनीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडले. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो, तुमी बोणकोणीन घाल्ले ते मनीस ह्या वेळार देव मंदिरांत आसात आनी पोरचेक शिकयतात. तेन्ना सरदार आपले सुबेदारांक घेवन गेलो आनी बॉल करिनासतना तांणी तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते भियेताले. देवाचें उतर हें, साबाब दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. आनी एक फावट दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिन वाजतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवय म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. साबाब दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. म्हज्या सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोवयात. एका ताळ्यान ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. साबाब दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सगळ्यांक सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून निकोडिमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरें संवसाराचेर खास्तीचें वर्मण मारग न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें ताळोवन जावन देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका खास्तीचें वर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर खास्तीचें वर्मण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांची कर्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कंटाळटा. आमी आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळोन येना जावंक तो उजवाडाक येना, पूण जो कोण स्वता प्रमाणें चलता तो आपल्यो करण्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता निर्डुकायेक लागून म्हणजे जेलसी महायाजनीक आनी साडुकी शिसांक बोणकोणींत उडयतात, पूण देव तांकां सोडयता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता देव मोगान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक हाचे वरवीं संवसाराचें तारण करता. तर आमी मोगाळ भाव भयणीनो मागुया देवा लागीं आमच्या काळजांतली मनांतली निर्डुकाय पयस करूंक. मागुया देवा लागीं कृपा जेजूचेर सदांच विस्वास दवरूंक आनी स्वता पोरमणें चलूंक. आमेन. परमेश्वराक वरदानां सोमेस्तानी भेटोवची. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो
Sasna sasnang devaksoi, sasna sasnang devaksoi. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठयता दाखवालेंदिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग देवाक सोय सासना सासनांग देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपोतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा देवा, ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. हे भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकल्याचो गुणी देव सोय मानवांतो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेन तुका तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरकाली आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. सासनाच्या जिविताक जोल्मोलिली उसवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोरदोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 नलमारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावटाचो घोट परगटुया, जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला,
Gesù pianietolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान बाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन धरून दोता आनी सोदकाली तुका मानवड्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओत्रेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ताक तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
जेसू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आणून भोगता कितलो पूण तूं हाजीर चालूय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओतमो पूण तूं हाजीर चालूय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओतमो सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयन आयक ही पिडा पोसोल्ल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया कोणवड्या बापा सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सदवेस्पर तुमचे सोवें आसूं सदपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मोगाळ माय माग मोचे पासून स्वर्गानी तुझे सून पयस पयन कोरता मोडकोर वड्यान जिणे कोरकोस दोर्यान ओ आंकवार मायून स्त्रोणार थावन पोरसोळा मोयमेच्या साबाण बुसोय तूं बाळाक्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माय मागवोचे पासून जतनाय थांबोय नाका सोर्गी सासनांक तुजो मोगानी ओनोद फावो सोर म्हाका मगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव आमेन.